पोर्तुगीजांनी जेव्हा गोंयाचेर राज्य केलें तेन्ना तांणी दिवाडी जुंव्यार आपलो प्रभाव सोडलो. हांगा तशीं देवळां भरपूर आशिल्लीं आनी बाटाबाटीच्या वेळार हांगाच्यान चडशे देव व्हरून दुसऱ्या जाग्यार स्थापन केले. ह्याच दिवाडे जुंव्यार आयज आमी अशा देवळा कडेन आसा ज्या देवळा बद्दल गोंयच्या चडशा लोकांक खबर ना. पोरणें तीर्थ नार्वे दिवाडे हांगा दिपती न्हंयच्या काठार आशिल्लें हें हाटकेश्वराचें देवूळ. देवूळ बांदच्या पयलीं म्हणल्यार 1970 जेन्ना नवें लिंग स्थापन केलें तेन्ना हांगा येवन पुजा करपी आशिल्ले ते दामोदर तारी. ह्या सगळ्या इतिहासा विशीं आमी जाणून घेवया, आयकून घेवया. ह्या देवस्थाना विशीं सांगपाचें म्हटल्यार एक गोष्ट अशी की ही जे हाटकेश्वर देवस्थान जे आतां आसा तें पुरातन काळाचें आसा. कित्याक 450 वर्सां पयलीं जें आसा अशें म्हाका जाल्यार दिसता. कित्याक बाटाबाटीच्या टायमार हें सप्तकोटेश्वराचें मंदीर जें हांगा आसलेलें तें त्या टायमार पलतडे गेल्लें आनी तें जवळ जवळ 1200 पलतडे येल्लें अशें तें सांगलें गेलें आसा. आनी थंयसर ती 1400 सप्तकोटेश्वराची स्थापना केल्ली आसा अशें एक सांगलें गेल्लें आसा. तशेंच त्या उपरांत हें हांगा जें मूळ देवस्थान आसा तें हांगा आसा. आनी ही दिवाडी दिवाडी म्हणजेच दिवाडीचें नांव आसा देववाडी. दिवाडी न्हू तें पयलीं नांव एका देववाडी आसलें तें आतां तिची नांवां खूब जालीं दिवाडीची. जवळ जवळ दिवाळीची नांवां आतां 3-4 जालीं. कित्याक दिवाडीन आतां दिवाडी म्हणटा, दुसरें पियादाद म्हणटा, दुसरें दिवार म्हणटा अशीं नांवां जाल्यात. पूण हें पयलींचें मुख्य नांव म्हणजे हेजें दिवाडी देववाडी. आनी त्या नंतर हें आतां हें जें सप्त हाटकेश्वराचें देवस्थान जें आसा हांगा तें पुरातन काळाचें आसा आनी तें एक जागृत देवस्थान. कित्याक आमच्या भुरगेपणान आमी पळयता की हांगा आमी जे जाग्यार आतां ज्या जाग्यार देवस्थान आसा त्या जाग्यार पयलीं आमी भुरगेपणान आमी वचूंक भियातालीं. कारण तें एक जंगल आसलें थंयसर, कोणाकूच कांयच खबर नासली थंयसर की तें कितें आसा तें. कित्याक आमचे एक जाणटे कोण आसले तेंकां खबर आसा, तेंच्यांनी आमकां तेन्ना तें सांगूंक नासलें आनी आमकांय खबर नासलें. आमी एक भुरगेपणान थंय वयताले पूण आमी ते भियाताले थंयसर वचपाक एक जंगलाक जंगल म्हणून. पूण थंय एक मनीस आमचो एक आसलेलो आमचो एक आमच्या हेचो तो थंय केन्ना तरी वचून पुजा करतालो ही कोणाक आमकां सुद्दां खबर नासली. कित्याक तो केन्ना एक सोमराची केन्ना तरी वचून थंय त्या हेजेर पुजा करता. थंय ती इल्लीशी कोळवो कसो एक आसा ती घुमटी कशी भितर खडपाक आनी आसलेली तेन्ना तेजेर तो वचून थंय पुजा करतालो. त्या नंतर ते जवळ जवळ 1970 सुमार आमचे जो पुरोहीत ब्राह्मण आसा आसलेलो श्रीधर देसाई म्हणून तेणें आमच्या बापायक हें करून तें एक करचें म्हणजे देवस्थान चालू करचें अशें म्हणून तेणें ते प्रयत्न केले. आनी तेन्ना तेणें ते एक प्रयत्न करून तेन्ना ते एक हें चालू केलें. तेणें चालू केले आनी थंयसर तेणें एक सगळें आपणें स्वताहून सगळो प्रयत्न करून स्वता सगळो खर्च करून सगळें हें करून तेणें स्वता एक तें लिंग हाडून तें स्थापन केलें. आनी सगळो तेणें स्वता केलो. फक्त आमचो बापूय तेज्या बरोबर सपोर्टाक आसलेलो सहाय्य करपाक तेका, आनी कांय ना. बाकी सगळें तेणें केल्लें तेन्ना आनी तें करून तेणें ती स्थापना केली. आनी तें आमकां सांगतना सांगलें की आपूण ती एक सम्राज्य अभिशेक चालू करतलो. पूण कांय काळान तें कितें जालें, तेका एक थंयसर एक अशें घडलें. आमी नको तो सांगतालो आमकां की तो जेन्ना सोमराचो थंय येयलो अभिशेक करपाक म्हणून तेन्ना तेणें ते एक कुत्रो थंय पळयलो आनी ते कुत्रो तें लिंग चाडटा तें पळयलें. आनी तेका लागून तेणें तें मागीर तें लिंग तशेंच सांडलें आनी आपूण आनी आमलो कांय करचो ना म्हणून तेणें तें सांडून दिलें. थंयच सांडलें उरलें तशें. म्हण तशेंच उरलें तें देवस्थान तशेंच परत तें आसलें. तशें तें पयलींच्या सारकें पडीक कशें उरलें, तें वयर कितें छप्पर बिजर घातलेलें तें मोडून पडलें तो पर्यंत.
मागीर जवळ जवळ 90 सालान सुमार एक आमचो तो प्राध्यापक बाळ आपटे म्हणून हांगा येतालो. आमकांय तेन्ना काय तेज्या विशीं काय माहिती नासली. आनी तो हांगा येवन ते तेका एक ती पुरातन स्थानाची स्थळाची एक तेका जागृती करपाची एक हे आसलेली तेजे कडेन. आनी ती खंय तरी उदाराक येवची अशें म्हणून तेजी एक इच्छा आसलेली. त्या हेतून तो हांगा येतालो. आमकां कांय खबर नासली तो केन्ना येता केन्ना वयता आमकां असो खबर नासलें. म्हणजे ते एक तो कालिदास वळवयकर म्हणून त्याच्या बरोबर तो येतालो. आनी ते तो जेन्ना हांगा येतालो तेन्ना तो येवन ते सगळें पळोवन पळोवन वता. पण आमच्या वाड्या वयल्या लोकांक कोणाकूच हितून कांय खबर नासली. पूण एक दीस असो येयलो की शिवरात्रेचे पयलीं नुसतं कालिदास वळवयकर म्हाजे कडेन येयलो आनी म्हाका म्हणलो कितें की आमी हांगा फाल्यां एक बाळ आपटे म्हणून प्राध्यापक बाळ आपटे म्हणून हांगा येतलो. आनी तो शिवरात्रेक अभिषेक करूंक चालू करूंक सोदता हांगा ह्या देवस्थानांत देवान. तेन्ना तुमची आमकां एक हें जाय. त्यानंतर हांवें बाकीच्या आमच्या लोकांक सांगलें आनी आमी सगळे ते शिवरात्रे दिसा आमी थंय येयले. पण ते शिवरात्रे दिसा थंय येवन तेणें सगळे आपली तयारी सगळी तयारी तेणें करून आमी कांयच करूंक नासली. सगळी तेणेंच केल्ली तयारी त्या देवस्थानान येवन. आनी ते जो आतां ते सादारणशे 90 आसतले म्हाका एक्झॅक्ट उगडास ना. पूण तेन्ना तेणें ती हें करून हें केली पुजा अभिषेक करपाक. थंय खूब जाणांक आमकां तेणें सगळ्यांक सांगलें बाबा कोणी तरी हांगा एक दाम्पत्य म्हणून एक बसोंक जाय त्या जोडे अभिषेक करपाक बसचें अशें आपली इच्छा म्हणून नाजाल्यार आपूण करता पूण तुमी गांवचे म्हणून कोणी तरी बसचें अशें तेजें हें आसलेली तेजें हें केल्लें. कोण तयार ना देवा लास्टाक तेणें शेवट म्हाका सांगलें तेणी ना आमी तयार जाले आनी आमी ती पुजा थंय अभिषेक केलो. पयलो अभिषेक आमी केलो थंयसर. आनी त्यानंतर आमी एक आमच्या गांवच्या वाड्या वयल्या लोकांनी सगळ्यांनी एक ठराव सकाळी काडलो घेतलो की म्हणजे हांवें तांकां प्रस्ताव दिलो की आमी एक हें करया. आतां हें देवस्थान जर जागृत जातलें जाल्यार आमी हांगा एक खंय तरी वार चालू दवरचो पडटलो. तेन्ना आमच्या वाड्या वयल्या लोकांनी सगळ्यांनी सहकार्य घेवन म्हणलें की करया आमी. आनी तेन्नाच्यान आमी तो एक सोमार चालू केलो. आनी सोमार चालू करून आतां तो सोमार आमचो चालू आसा. त्यानंतर आमी ती सीएमईच्या हेजे करून तेंच्यांनी ते एक ती देवळी कशी बांदून दिली. जवळ ती 70 हितून आसतली 92-93 सालान अशी आसतली अशी अंदाज. नंतर ती बांदून दिल्या नंतर थंय आमी मागीर अशें केलें की श्रावणी सोमार चालू केले आमी. मागीर महाशिवरात्री चालू केली. कोजागिरी चालू केली आमी थंयसर. आनी ती आयज आमची सगळी थंय उत्सव सगळे चालू आसा. आनी तितूंतल्या तितून आमकां महाशिवरात्रेक लोकांचो सहकार्य बरें मेळटा. महाशिवरात्रेक जवळ जवळ आमकां 200-300 अभिषेक जाता आमचे. आनी तें चालू आसता. आनी महाशिवरात्रेक आमी महाप्रसादूय चालू दवरलेलो आसा. मुळांत हांगा सगळें रान आसलें आनी आमी गर्भकुडीत पळयलां त्या खडपांत जो पोकळ जागो आसा तो पयलीं जें लिंग आसलें त्या वेळार आसलो तसोच आसा. ताच्या उपरांत 1970 हांगा नवें लिंग हाडून स्थापन केलें आनी उपरांत 1992 सावन हांगा अभिषेक सुरू जालो. लोक हांगा जमपाक लागले. गांवचे लोक वाड्या वयले लोक येवन भजन करपाक लागले आनी ताचे उपरांत लोकांनी आपली सेवा चालूच दवरली. आतां गांवचे वाड्या वयले लोक श्रावणी सोमार मनयतात. ताचे उपरांत म्हणल्यार 1994 गांवच्या लोकांनी एकठांय येवन देवूळ उबारपाचें थारायलें आनी त्याच वर्सा आतां जें आमी देवूळ पळयतात तें उबारलें. जाणी हाटकेश्वराची पुजा करपाक सगळ्यात पयली सुरवात केली ते दामोदर तारी आनी तांचो पूत शिवकुमार तारी हांचे कडच्यान आमी तळये विशीं जाणून घेवया. हांव हांगा इतके आतां ल्हानपणासून हांगा रावतां. पूण म्हाका हांगा तळी आसा पळय ती तळये पयली तळी म्हणून आमकां खबर नासली. आमी कितें जाले हांगा खेळोंक बी येताले. आमी गेमी बीन थंय हांगा अरेंज खूब करताले. पूण तळी म्हणून हांव ती झाडां बीन खूब वाडलेली आनी लोक हांगा खूब येवन पळोवन पळोवन वयताले. आनी जेन्ना आपटे सर म्हणून एक हांगा शिकयतालो फर्मागुडेर तेणें तो येयलो आनी तेणें हांगा तेणें हांगा येवन ते देवाचें स्टार्ट करपाक लागून हें केलें हाटकेश्वरा देवळा कडसून. तेन्ना हांगा येयलो हांगा एक होम घातलो तेणें हांगासून होम घालून स्टार्ट आमी तेन्नाच्यान हांगा स्टार्ट केलें की हांगा तळी उसपोवपाची म्हणून. आमी जेन्ना हांव तळी उसपोवपाक हात घातलो तेन्ना हांगा खूब प्रॉब्लेम्स इश्यूज जाले आनी भावे सरान ते हें करून कॅम्प हाडलो.
पी एस कॉलेजीचो आणि थंयसून ते स्टार्ट केले हे करपाक झाडां मारून त्यांचे लीप केले. त्यांना झाडां मारून ते लीप केले त्यांना कळले की हंगा हंगा तळयेक हे आहा म्हणून ती कुरकुटा असता पहिली ती कुरकुटा 108 आठ कुरकुटा. थंयसून मागीर हंगा फुडें अटकेश्वर मंदीर आहा. थंयसर पयलीं कांयच नासले, ते सामके पयलीं मोडलेले स्थितीन नासलेले. जेन्ना आपटे सर हांगा पावले तेणे आमचे हांगा पयले ते आणि ते सोदीत सोदीत सप्तकोटेश्वर स्थान म्हणून ते हे हांगा सगळे सप्तकोटेश्वर स्थान सोदीत सोदीत हांगा येयले. आणि त्यांना हांव पूजा करतालो पळय त्यांना ते म्हाका मेळ्ळे. तेणे मागीर म्हाका कितें सांगले हे सप्तकोटेश्वर स्थान काय म्हणून अटकेश्वर मंदीर सांगले काय तेणे हांव पूजा करतासतना एक ते तांब्यो घेतलो म्हाजे कडसून. तांब्यो घेवन तेणे मागीर ते दर्याचे उदक काडले खारे उदक जावं म्हणलो आणि तेणे आपूण न्हालो न्हालो आणि थंयसून मागीर तेणे हाडले आणि लिंगार घातले. थंयसून मागीर इल्लो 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 परिचय वाडत गेलो आणि थंयसून मागीर ते शांबा मेळ्ळो प्रकाश चोडणकर मेळ्ळो असे कोण आमचे ग्रामस्थ मेळ्ळे आणि थंयसून ते वाडत गेले. आणि आत्ताच मागीर इल्ली सुदारणा झाली तेणे सांगले किती हांगा किती तरी असा म्हणून हांगा असा त्या प्रमाणे आम्ही प्रोग्राम इल्लो स्टार्ट केलो. प्रोग्राम पहिले आम्ही त्याला महाशिवरात्रीचो प्रोग्राम जाता. महाशिवरात्रीक आम्ही महाप्रसाद दिता खूप. पहिली हांगा एक 10-15 लोक येतालो, आता हांगा 50-100 असे सांगू शकना कितके लोक येतात ते. आणि 150 माय सुद्धा येऊ शकता किंवा त्याने सांगले सरान की हांगा आता इतके लोक येतले फाल्या तू 100 येतले 100 1000 येतले 1000 फाल्या 100,000 सुद्धा लोक येऊन हांगा येऊन पाया धरून येतले. आणि हांगा असे बरे बरे उद्योगपती येऊन गेले, ब्रह्मानंद स्वामी पीठाधी शंकराचार्य येऊन गेले, बरे बरे स्वामी येऊन गेले. त्यांच्यानी सांगले हे पवित्र स्थान असा, हे पवित्र पवित्र स्थानाचे किती जायत ते फुडे नेम ना म्हणून. आणि हांगा घाट असलेले ते घाट ते पहिली हेच्या टायमार ते आता मोडून गेल्ले असा. स्ट्रक्चर एक थंय सकयल असा पळोवपाक मेळटा जाय जाल्यार. मागीर आम्ही आता आमच्या ग्रामस्थाच्या वटेन आम्ही थंय कोजागिरी स्टार्ट करता. कोजागिरी स्टार्ट केली, कोजागिरीसून आम्ही आता थंयचो प्रोग्राम दवरता सांचो. घुमट आरती स्पर्धा म्हण नाका संस्कृतीक कार्यक्रम दवरता. मागीर श्रावणी सोमार चालू असा आमचे, आता श्रावण येला म्हणटकीर श्रावणी सोमाराकूय आमचे लोक उपस्थिती भरपूर असता. आणि हांगा एक मेन म्हणजे हांगा त्रिवेणी संगम हे झाले असा. त्रिवेणी संगमा लागून तीन नदी एक जाता. हांगा सुद्धा पहिली खंय हांगा किती हेजी बांदोडकर भाऊसाहेब बांदोडकरांची हांगा अस्थी सोडलेली असा. आणि हांगा खूप लोक आता कोण कोकणांक खंय खबर असा न्हू बरे इम्पॉर्टन्स हांगा ते हांगा येऊन अस्थी सोडटा. आता हांगली पहिली आमची हे असलेली पळय गोकुळाष्टमी, गोकुळाष्टमी आमच्या हांगा स्थानार भरताली. त्यांना बाटाबाटीच्या टायमार ती मागीर थंय गेली, लोकांनी येऊन थंय गेली पलतडीन. आता आता नार्वे पलतडीत भरता, पहिली हांगा असलेली. आता ती आम्ही हांगा हाडपाक लागून खूप प्रयत्न चालले आमच्या ग्रामस्थांचे. ईश गिरीश नरेश परेश महेश विलेशय भूषण भू सांब सदाशिव शंभो शंकर शरण मे तव चरणयुगम उभयाधिव्य सुमंगल विग्रहया लिंगित वामांग विभो सांब सदाशिव शंभो शंकर शरण मे तव चरणयुगम पूरी कुरु मामज्ञमनाथं दूरी कुरु मे दुरितं भो सांब सदाशिव शंभो शंकर शरणं मे तव चरणयुगम शिवाय नमः शिवाय नमः शिवाय नमः नमः शिवाय शिवाय नमः शिवाय नमः शिवाय नमः नमः शिवाय ही तळी म्हणल्यार हांगा आशिल्ली एक प्राचीन वास्तू. तशेंच गांवचे लोक सगळे हांगा एकठांय जावन सांगोड करतात आनी सरस्वतीचें विसर्जनूय करतात. आनी ह्या 108 कुरकुटांनी हांगाचे लोक एकठांय जावन पणट्यो पेटयतात. एक बायल मनीस नित्यनेमान हांगा येवन देवाची सेवा म्हूण नितळ निवळ करताली, तशेंच देवाचेर श्रद्धा दवरून आपलें काम करताली. पूण जेन्ना तिका अपघात जालो तेन्ना तिणें ह्याच देवा उलो मारलो आनी देवान तिका आपल्या राखणेचो आशिर्वाद दिलो. म्हाजें लग्न केल्यार आतां 34 वर्सां जालीं 35. तेन्ना म्हाका हो अनुभव आसा कित्याक जाणा आमचें देवूळ बरें आस देवूळ आतां आमी सुरवात केल्याक हांगा आसा स्टार्ट केल्ल्याक म्हाका ती देवाच्या फुड्यान वचपाक बरें दिसता कित्याक
हंगा थंयसर जंगल आसलेले, पण आम्ही वचून थंयसर कितें करताली, नितळ करताली. सगळीं सांगताले आमकां थंयसर देवूळ आसा, लिंग आसा. आम्ही ते पळोवपाक मुद्दाम वचोय आम सांगले. आमच्या शेजारच्या मनशांक घेतले हांव आनी गेली. पळय जाल्यार थंयसर सगळें जंगल मातलेलें आसलेलें, तें आमी नितळ केलें. आनी आमी म्हटलें आतां थंयसर देवाची भक्ती करया. लोक भियेतालो वचपाक, पूण हांव भियेनासलें. म्हाका तिची खूब हें आसलेली, श्रद्धा आसलेली, म्हणून हांव गेलें आनी तें नितळ केलें, पुजा केली. आनी मागीर आमी थंयसर पुजा करपाक सोमराच्या सोमराक वचो लागलीं. बाकीचे लोकूय मागीर म्हणाले, कितें तुज्या वांगडा हांवूय येता. म्हण आमी कितें केलें, थंयसर बाकीच्या बायलां म्हाज्या वांगडा येवची. आनी सदां मागीर आमी कितें करची, रातची सोमराची आमी प्रार्थना सुरवात केली. प्रार्थनेची रातची बायलां म्हाका लागून सगळीं येतालीं, भियेनासलीं थंयसर तीं. आनी आमी रातची स्तोत्र म्हणप आसल्यो, आरती करप आसल्यो. आनी आमकां बरें दिसतालें थंय वचपाक पासून, कित्याक आनंद जातालो वचपाक. आमकां आजून पासून थंय देवाक पांयां पडल्या नंतर कितें दिसतालें, आमचे भावार्थ देवाचेर आसलेलो, खरें सगळे इच्छा पूर्ण करतालो देव आमचे. आनी आजून पासून कितें करता, आमी थंयसर खूब आवडटा, सगळीं आवडटा. अष्टम जाली, सोमार जाले की आमी थंयसर सगळीं मिळून बसून थंय काम करता. आनी थंयसर देवाची सगळीं कितें करूंक जाय पळय, तें आमी लोकांक आपोवन हाडून हें करता. आनी लोक भावार्थान लोक येता थंयसर. म्हाका असं जालें एकदां की म्हाका एक्सिडेंट जालो, पण म्हाका त्या वेळार कोणूच पावलें ना. दोन तीन दीस हांव सामकी बेशुद्ध आसलेली, पण म्हाका त्या वेळार देव कशें कोण धांवून येयले, सर वेलिंगकर सर अशें म्हाका धांवून देव कशें येयले. आनी तेंच्यांनी जाता तितके म्हाजेर उपचार केले. आनी ते देवानूच धाडले, म्हाज्या आडकेश्वरान धाडले. आनी म्हाका तेंच्यांनी खूब उपाय केलो. आनी हांव वाचचें ना अशें धरलें, पण म्हाका त्या देवान म्हाका उबें केलें. म्हाका इतकें आडकेश्वराची हें आसा, कितें तेजी भक्ती आसा म्हाका, म्हणून तो म्हाका पावलो. आनी तेंकां फुडें काडून म्हाजी हें म्हाका बरें आजून पासून तेजी सेवा करूंक जाय, म्हणून म्हाका तेणें बरे भाशेन हांगा हाडलें तीर्थार. आनी तेंचे म्हाका खूब आभार आसा हांव तेंचे, वेलिंगकर सरांचे आनी लेले सरांचे. तेंच्यांनी म्हाका देव कशें धांवून येयले आनी म्हाजे सगळे उपचार केले. पयली अष्टम हांगा पोरणें तीर्थ नारव्या दिवाडे हांगा भरताली. आनी हांगा उपाट गर्दी जाताली. लोक हांगा येवन तीर्थस्नान घेताले. ताच्या उपरांत सप्तकोटेश्वर देवूळ आसा वयर, ताची तळी आसा, थंय तळयेर स्नान घेवन वयर देवळांत वताले. तर आतां आमी तुमकां थंय घेवन वतात, जंय आतां अष्टम भरता, म्हणल्यार नवे तीर्थ नारव्या दिवचर.
म्हज्या फाटल्यान पलतडी म्हणल्यार नवे तीर्थ नारव्या दिवचल. हांगा जी अष्टम जाता आतां ती पयली हांगा म्हणल्यार पोरणें तीर्थ नारव्या दिवाडी हांगा जाताली. तशेंच जी पालखी बीन कितें आसा ती पयलीं हांगा येताली आनी हांगा लोक येवन तीर्थस्नान करताले. ताज्या उपरांत वयर सप्तकोटेश्वराची तळी आसा थंय वचून स्नान करताले आनी ताच्या उपरांत सप्तकोटेश्वराच्या देवळांत वताले. हांगाची एक बरी गजाल म्हणल्यार गांवचेच लोक निस्वार्थीपणान जबाबदारी घेवन हांगा येवन देवाची पुजा करतात. तशेंच भट हांगा फकत उत्सवा पुरतोच आसता. ह्या देवळा बद्दल सांगतलो जाल्यार हांगा आशिल्लें लिंग केन्ना पासून आसा हें सांगप खूब कठीण. पूण सुमार 450 ते 500 वर्सां सावन हें लिंग हांगा आशिल्लें असो अंदाज लोक उक्तायतात. श्री हाटकेश्वरान आपलो आशिर्वाद लोकांचेर असोच दवरला. तशेंच लोक निस्वार्थीपणान हांगा येवन देवाची सेवा करीत आसात.